ह्या मिसाचे बेटेक आमी सुरवात दिताना गायन गावया A13 सोगली उबी रावया. Eklots amtos omi, ekut amto bava, ekut amto bauti, eklots amto deva, povitat mea Shandi Chaban Pasa Sogli Ekuzancha Amka Apol Harlia Vikuna Mingaita Eklotamto Ekutamto bava, ekutamto bauti, eklotamto dirba. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमकां देवाच्या त्रिएक कार्यांत वांटो आसा. ताचे आमी प्रवादी, ताचे याज्ञीक आनी ताच्या रायपणांत आमी वांटो घेता. आज आमच्या गोंयांत लौकिकाच्या मणियारपणा खातीर भेटयलोलो हो आयतार आमी पाळटना आमकां सगल्यांक देवाच्या ह्या वावरांत किरीत कार्य आसा. हें आमचें आपोवणें देवाक मानता ते भाशेन फुडें व्हरूंक आमकां दर एकल्याक ह्या मिसांत त्याच बापाची कृपा मागुया. आनी आमची ही भेट देवाक मानता तसली जावंक आमचे अस्कोतायेन आमी चुकल्या. आमचें कार्य पवित्र सभेन आमी फावो ते परी पाडूंक ना. ओळखून घेवन देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच साकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को
kor somia kakut kor. देवान आमच्या जिवितान आपली साबार देणी बेस्तावांक घातल्यान सगल्या ताच्या बरेपणा खातीर त्रिएका देवाची मोहिमा सांगतान आमी उसारुया. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेडी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाचे उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची इंतेसभा देवा मुखार आमी दवरुया. सोर पदवेदारा देवा आमच्या बापा, तुजी अगणीत पदवी भोव करून पातक्याची दया करून आनी तांकां बोगसोणे दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदां कोनवाळायेन वागय आनी तुज्या बासावणेक सगल्या काळजान ओतरेकून स्वर्गीचें सूख आमी जोडुशें कर. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. एजिकियाल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमी म्हणटात सर्वेस्पोर करतात तें सारकें ना. इस्रायलाच्या घराण्या आयक, हांव कोत्ता तें सारकें न्हय, वो तुमीच करतात तें की सारकें न्हय म्हणचें. बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवन पातक करता देखून मरता. तेन्ना ताणें वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवन आनी समोर सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. सगलीं आदलीं पातकां सोडून ताणें येवजिल्लें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो. ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतोरें. देवाचें वडोवकार. आतांच आमचो देव देवाचो संदेश आमी घेतला, ताका आमचो जबाब हे पोरीं जातलो. तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. म्हणुया. तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या बरेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनान दवर. म्हजे तोरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बोगोर माये मोगान म्हजो उगडास कर. सगळीं म्हणुया. तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाद चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुलबोलांक आपली वाट दाखयता.
म्हणुया, तुझी काकलूट विसरू नाका सर्वेस्परा. बागेवन पावलोन फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणानो, क्रिस्ताच्या एकवटान आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओड्डून दवरता जाल्यार, आनी एकाच आत्म्यांत आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखोलता जाल्यार, आनी अपुरबाय आनी कोणवालाय तुमकां उर्बा दिता जाल्यार, एक चितान एकाच मोगाची, एकाच जिवाची आनी एकाच मोनाची जावन म्हाका सारको दादोशी करात. पक्षाचें मन दवरूं नाकात, सुकी बोडाय करूं नाकात, पूण खालतेपणान दुसरी तुमचे वोन व्हरती म्हूण समजात. आपापल्या फायद्याचें कितें तें पळोवं नाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. तो देवाचे स्वयंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्यावन अदीक तो खालतो जालो, मोरो पर्यान आनी कुर्सार मोरो पर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचनेन परगोडचें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Salves forat sois Salves forat sois Salves forat sois Salves forat sois. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Salves forat sois Salves forat sois Salves forat sois Salves forat sois. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातिबा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सर्शी येवन म्हळें, पुता, वच आनी म्हज्या दाकाच्या मोळ्यांत वावर कर. पुतान म्हळें, ना, वचना. पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या सर्शी वचून तशेंच सांगलें. पूण ताणें परती पाडून म्हळें,
वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापाची खुशी केली? ताणें म्हळें, पयल्यान. जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, 2 वसणुदार आनी नायकिनी तुमचे आदीं स्वर्गाराज्यांत वेतात. कित्याक जुवांव प्रमाणीकपणाची वाट शिकोवंक तुमचे सुरी आयलो आनी तुमी ताका सोत मानूंक ना, पूण 2 वसणुदारांनी आनी नायकिणींनी ताका सोत मानलो. तें पळोवन तरी तांकां सोत मानूंक तुमचें मन मागीर पर्यान बदललें ना. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान ही. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणींनो, कांय मनशां एकठांय जावन एका मागण्याच्या घराची साफाई करतालीं. एक मनीस तांकां दर सुमानांक पडयतालो आनी तांचे भितर एक अस्तोरी आसली. एक दीस हो मनीस ते अस्तोरीक विचारता, हांव तुका सदांच हे सुवातेर, ह्या मागण्याची सुवात, ताची साफाई करतना तुका पळयता. ही अस्तोरी म्हणटा, होय, हांव दर मंगळारा येवन म्हजी ल्हानशी सेवा हांव दितां. हो मनीस तिका म्हणटा, म्हज्यान तुका वावराक लावंक जाता. आनी ही अस्तोरी म्हणटा, बरें आसा, म्हज्यान वावर घेवंक जाता. आनी तो मनीस ताका म्हणटा, हांव म्हजें कार्ड तुका दितां आनी उपरांत तुवें ताचेर फोन नंबर आसा, फोन करून म्हाका मेळूंक येवचें. आनी ती दोगांय चलूंक लागतात. हो मनीस आपल्या मोटरांतलें हें कार्ड काडून ती अस्तोरेक दिता आनी म्हणटा, तूं केन्नाय म्हाका फोन कर, तुका काम रोखडेंच मेळटलें. आनी ही अस्तोरी म्हणटा, बरें आसा, हांवूय म्हजें कार्ड तुका दिता आनी हांव केन्ना येतली तें तुका सांगता. जेन्ना ही अस्तोरी आपल्या मोटरा कडेन वचूंक लागता तेन्ना हो मनीस सगळोच अजाप जाता. एक व्हडलें मोटर थंय आसलें आनी ह्या मनशाचें मोटर एकदम ल्हान आसलें. आनी हो ताका विचारता, हें तुजें मोटर? ती म्हणटा, होय, हें म्हजें एक मोटर, म्हजे कडेन आनिकूय असलीं जायतीं आसात. तूं इतली गिरेस्त आसतना हो सादो वावर तूं कसो करताय? आनी ही अस्तोरी ताका सांगता, देवा मुखार व्हड आनी ल्हान कोण ना. खंयचेय सुवातेर, खंयचेय जुटयेर तूं आसूं, देवाच्या घराचो वावर करूंक केन्नाच लजचें न्हय. आनी ती ताका म्हणटा, हांवूय तुका सदांच मागण्यांक येताना पळयतां, पूण केन्नाय ह्या सुवातेचेर वावरूय करूंक यो. जें दादोसपण हांव भोगतां तें तुकाय फावो जातलें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, काय बरी वस्त. व्हडली जुट्टी ही अस्तोरी चलयताली, तरी आसतना देवाच्या वावराक केन्नाच लोजली ना. आपले लौकिकाचे आपोवणे ती केन्नाच विसरली ना. गेल्ल्या म्हयन्यांत हांव म्हज्या घरा गेल्लो आनी घरा गेलो तेन्ना इगोर्जेच्या पादवी घराक जाप करूंक म्हूण हांव इगोर्जे लागीं गेलो. भायल्यान म्हाका कांय तरणाटीं दिश्टी पडलीं. हांवें विचारलें, तरणाट्याची जमात आसा बी काय कितें? ती म्हणूंक लागली, ना फादर, जायते दीस जाले आमी इगोर्जे लागीं पावोंकूच ना. आमी चिंतलें
आज आमी एकठांय जावन इगोर्जेन जे बांक आसात ती आमी सगळीं पुसतलीं आनी हाकाच लागून आमी आयल्यान. मोगाच्या बाबा भयणीनो, काय बरी वस्त, काय बरें मन इगोर्जे सवे. आमची खबर करुया. जेन्ना इगोज उक्ती करूंक आमी चिंतले तेन्ना लोकांक उलो मारलो इगोर्जेची सफाई करूंक जाय. कितलींच जाणां उदार मनान येवन इगोर्जेची सफाई केली. आनी ह्या दिसांनी आमी मांडावळ करता तेन्ना कितलीं आमची बाबा भयणां बरी भाशेन येवन आपणाचो सहकार दितात आनी मिसाक येतल्यांक बरी भाशेन भक्तीपणान भावार्थान वांटो घेवंक आपलो आदार दितात. हें आसा लौकिकाचें म्हणयारपण. हो आसा आमचो वावर जो आमी पवित्र सभेक दिवचो आसा. आयची वाचपां जे आमी पळयल्यान आयचें पयलें वाचप इजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें सर्वेस्पर देव अशें सांगता, तुज्या जिवितान बरें करचें सोडून दिवं नाका. लोक कितेंय उलोवं, पूण जें कितें बरें करचें आसा तें करीत राव. तुवें बरें करचें सोडून वायट आदरलें जाल्यार तूं पातकान मरतलोय, पूण बरें करीत रावलोय जाल्यार देवाच्या सुखाचो भागीदार जातलोय. दुसऱ्या वाचपान फिलिपकारांक बरयल्ले चिटीन भागयेवन पावलो म्हणटा, एका चिताची एका आत्म्याची जावन तुमच्या सोमयांक तुमी दादोशी करात. जेजूचें उदाहरण तुमच्या जिवितान घेयात. कित्याक जेजू देवाच्या सोयंबाचो तरी ही आपली गोत ताणें आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन ह्या संवसारांत येवन तो खालतो चाकोर जालो. जेजून म्हळें आपूण हेरांक आपले चाकरेक न्हय पूण हेरांची चाकरी करूंक आयला. आनी भागयेवन पावलो फुडें म्हणटा, तो इतलो खालतो जालो देखून देवान ताका उंच उबारलो. आनी आयचें शुभ वर्तमान जेजू मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक 2 पुताची वोपार घालून हो संदेश दिवंक सोदता. तो म्हळ्यार हे मुखेल याज्ञीक दुसऱ्यांक देवाच्यो वाटो शिकयताले, दुसऱ्यांक देवाचें उतर परगडटाले, पूण आपणाच्या जिवितान हे देवाचें उतर पाळी नासले. तांकां जेजू संदेश दिवन म्हणटा, जी कोण भायर आसात पातकी ती तुमच्या आदीं भितर वयतली. कित्याक ताणें जुआंव बावतिस्ताचो संदेश आपल्या जिवितान घेतलो आनी आपलें जिवीत बदल्लें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आज आमच्या आपोवण्याचो लौकिकाच्या आपोवण्याचो देव आमकां उगडास करता तेन्ना कितें आमी करतले काय? कशें आमी आमचें आपोवणें लौकिकाचें जियेतले काय? पयले सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या आपोवण्याचें वर्तेपण ओळखून घेवया. देवान म्हाका आपल्या वावरांत भागीदार केला जाल्यार म्हाका घडटा ते भाशेन हांव म्हजी सेवा दिवंक वावुरतलो ओ वावुरतली. पवित्र सोबे खातीर देवान म्हाका दिलां तें म्हणयारपण हांव विस्वाशीपणी चलयतलो. जे भाशेन ती अस्तरी म्हणटाली, देवाचो वावर करूंक केन्नाच लजे नाका. तूं खंयचे जुटयेर आसाय तो पडे नाका, पूण तूं तुजे ल्हान सेवे वरवीं देवाक महिमा दिता हें पडे. दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणीनो, भागयेवन पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपान म्हणटा ते भाशेन तुमची भावना क्रिस्ताची भावना जावन दी. आनी जो क्रिस्ताची भावना घेवन जियेता तो क्रिस्ताचें जिवीत जिवंक पावता. आनी तिसरी वस्त, आमी सेवा दिता तेन्ना ताचे फाटल्यान कसलेंच कंडिशन आमी दवरचें न्हय. म्हाका कितें मेळटलें असलें चिंतचें न्हय. कित्याक गुप्ती पडयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो.
मोगाच्या बाबा भयणीनो, मुखेल याज्ञिका आनी फारिजेवा भाशेन देवाचें उतर परगडटलीच न्हय, पूण देवाचें उतर जिवितांत वेव्हारांत घालतली मनशां आमी जावंक वावरुया. आनी अशें आमी करता तेन्ना आमचें लौकिकाचें हें आपोवणें आमी जियेता तेन्ना देव आमकां विस्वाशी वावराड्याचो इनाम फावो करतलो. हेंच देणें आमकां दर एकल्याक फावो जावंक आल्तारार येतल्या जेजू लागीं आमकां कृपा आनी आदार मागून घेवया. उबी रावया. आमचो भावार्थ त्रिएका देवाचेर सांगातान आमी उचारुया. सोतमानता देवा, सोरपोतवेदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरब समवलो, अकबार मरियताय जल्मलो, पोस पिलाताक ताणें खोस सोंसली, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ले मोदे देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबी, भक्ताचो एकठार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचे जेवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमची थोडी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. मागुया आमच्या पवित्र सोबीच्या फुडाऱ्या पासत. मागुया आमचो देश कारबार चलयतल्या फुडाऱ्या पासत. मागुया आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबा पासत. मागुया ही पिडा येवन जायतीं आमची बाबा भयणां संवसारभर कश्टवतात ते आमच्या बाबा भयणां पासत. सर्वेस्परा दुनिया ही आमची खालती मागणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. भेटवणेच्या वेळार आमी गायन गायुया C13. शेतांतली सोगली कोणसांनी बिया, जमनींतली सोगली फळांनी पिका, मोको तो वावराचो संतोष तो कोश्टाचो, पुरुमेन आमच्या जेवणाचो. तोरी बापा दाना दाना सोबा, गोडून तुजो एकूच संस्कार, ताचे वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जावं एक दीस तुजे मुखार. तोरी बापा दाना दाना सोबा, गोडून तुजो एकूच संस्कार, ताचे वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जावं एक दीस तुजे मुखार. उबी रावया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्के पयस सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. कोनवाल्या बापा, आमी तुका ओपताव तें जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं ती आमकां सगल्या देण्याची निरंतरी वावती जोर. हें आमी मागताव तुज्या पुता जेजूची नांवी.
आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा ताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. खंय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्ब काळी आनी सोर्बताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो, बो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणी जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकातली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या मोहिमेवन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखुनाचो सगळ्या देदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco, sorvesportum, povit, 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 dolbaraco, sorvesportum, sorgani. Sousar bolia tuja vojbova, utsorgi tuka soy solvesporace navieta. Eta taka soy, utsorgi, tuka soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bhavarataso good porgotuya. Somia Gesù tuje moronami somorunda, tuje punorjivon porami porgota, tuja enia kamio trekta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविता सोंडो ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबासो धरून मेल्यान
ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दवरून दिता. बागयोन झुजे बाज आनी सोर्ब काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. पवित्र सोबेच्या वावरांत आमकां सगल्यांक वांटो आसा. आमचें मुण्यारपण देवाक मानता ते भाशेन आमी जिवंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारान जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेन रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्ब पातकांतली सुटय आनी सोर्ब आकांतांतली वाटाय. कित्याक राचोडवी पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या ह्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटिली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जेजू ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे हें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सोर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओकोत जावं. जशे रितीन जेजूचें मरण समोरून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
पोत तोमास कार्वालो आनी दियाना कार्वालो आंबावली आनी ब्लेसी पेशोतो दू आंतोनियो पेशोतो आनी बेला डायस तिडामोडा मेलरॉय डायस पोत मिलाग्रिस डायस आनी मार्टिना डायस केपें आनी क्लाविना गोमिस दू फ्रांसिस्को गोमिस आनी कार्मेलिना गोमिस तिडामोडा विल्सन पिंटो पोत राजन गावडा आनी जोसेफिना पिंटो मारगांव आनी सेबास्टियान क्लेमेंट आनी क्लेन्सी क्लेमेंट दू सेबास्टियान क्लेमेंट आनी मिलाग्रिना क्लेमेंट तिडामोडा मानुएल गोमिस पोत फ्रांसिस्को गोमिस आनी दुल्सिना पेरेरा वेर्ना आनी जेल्फा ओलिवेरा दू पेद्रो ओलिवेरा आनी रिता ओलिवेरा तिडामोडा हांगा लोक जावं कसली आड कूड आसा जाल्यार सांगचें सोर्वेस्वर तुमची सोबे आसूं तुमचे सवे असो सोर पदवेदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार मी सपून घालप येताना आमी गांवांत गावया. F16. Misaci be आता sopli Krista shantin gora soluya Sorgi kurpa amche devli Deva karga आता देऊया Deva karga आता